आता असेंब्लीन तुमकां खबर आहा न्ही, खेलो इंडियाचो व्हडलो बोवाळ चल्लो. खेलो इंडिया म्हणून सगळ्या भुरग्यांक हांगा खेळपाक आपोवपाचें, हें आपोवपाचें तें आपोवपाचें म्हणून आमच्या चीफ मिनिस्टरान बरें आन्सर करता. आनी कितें तुमकां खबर आसा न्ही की जेन्ना गोविंद गावडे स्पोर्ट मिनिस्टर आसलेलो, खेलो इंडिया म्हणून हाडलो, बरी तमाशा केलो, झेत मारले. 6 म्हयने पयलीं तेजी एडवर्टायज केली, हांगा असो प्रोग्राम जातलो तसो प्रोग्राम जातलो म्हणून सगळे झेत मारले. आनी जालें कितें? एकूय धड वेवस्था ना. ती चोडवां येतालीं तांकां धड वेवस्था ना, टॉयलेट वेवस्था ना, जेवण ना, तांकां उदक बिदक सगळ्या बाबतींत सगळे हाल जाले. अक्षरशः अशी बोटां मोडून गेली सरकाराच्या नांवार. खबर ना, उदक भरलेले जे रातची ती न्हिदताली त्या जाग्यार, टिचरींचे हाल, ते कोण कन्सल्टंट आसलो तेजे हाल, ते सर ते मागीर तुमचे कोण कोण पळय ऑफिसर बी आसले सगळ्यांचे हाल जाले. जेवणाचे जाल्यार अक्षरशः जेवण धड मेळना, हे धड मेळना, ते धड मेळना म्हणून बोवाळ जालो. इतले सगळे करता आनी तुमी परत आतां खेलो इंडिया हाडटा, बरी गजाल. आनी दुसरें आनी एक सांगूंक दिसता, सद्या एक हेजे गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे मैदान आसा ते पेडण्या खंय तरी घेतला, तेजी सगळी एनओसी बिनोसी सगळी घेतल्या, ते थंयसर थंयच हाडला. आनी जो पयसो येता पळय तो भुरग्यां पर्यंत पावना, भुरग्यांक एकूय फेसिलिटी मेळना आनी भुरगीं फुडें सराना म्हणटा. वायट दिसता असले जेन्ना उलयतात न्हू, भुरगे वायट दिसता. स्वताचे बापूय आवयो आपल्या पयशान भुरग्यांक जर स्पोर्टाची उमेद आसा जाल्यार ते लोक आपल्या पयशांनी तांकां सगळें मार्गदर्शन करता, तांकां खंय खंय व्हरता खेळपाक, हेका तेका तुमी कांयच पळयना. आनी आतां पळय ग्रावंड आसा तो खंय हांगासर सावड्ड्या व्हरता खंय, कित्याक? त्या देसायाक दिवपाक का म्हणटा, ताका जाय म्हणून सगळी भानगडी करता. गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे ती चोडवां 19 जाणे चोडवां तेंच्यांनी लेटरां बरोवन कळयली तुमकां कितें आमकां त्रास केले ते तुमच्या कोचान, सर्वेशान त्या कोचान कितें त्रास केलो ते कोणें विचारलें ना. हे सगळे भितूले भितूर हें आसा. चेडवां जर स्पोर्टान आसा तांकां खेळपाक जर त्रास जाता हे कोण उलयना. कित्याक? हेंचे सगळ्यांचे दात चावपाचेय ते आनी हे दाखोवपाचेय तसलेच असले हेंचे हे जाला. इकडूय चेडवांक त्रास जाले. आज गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाची जी चेडवां आसा दुसऱ्या स्टेटीन गेली खेळपाक, आमकां नाका तुमचें म्हणून, तुमी सीएमूय आमचो कांय करपाचो ना आनी हो अध्यक्ष आहा तोय काडपाचो ना. ते पयशे न्हू अशे भितुल्यान खावपाक त्या पागीच्या नांवान हांवें कंप्लेन दिल्या. गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे पागीच्या नांवान हांवें जेन्ना कंप्लेन दिल्या तेजी कोण वसपूस करना. खाव ताका पयसो अशें दिसता. हांगा ज्या भुरग्यांक गरज आसा त्या भुरग्यांक हो पयसो मेळना, ज्या भुरग्यांची वेवस्था जायना, खेळोंक जाय हें जाय गोव्याचें नांव खेळपाचें हितून सामकें सकयल आहा कशें दिसता. कित्याक हेका प्रोत्साहन दिवंक मेळना. गोविंद गावडे कडेन आसलें म्हटल्यार ती फायल तशीच आसताली. आतां चीफ मिनिस्टर कडेन आसून ती फायल कितें जावपाची आहा? चीफ मिनिस्टर सगळ्यो फायली आपल्या कडेन दवरता टेबलार, कांय सायनी बिनी मारिना, ते तशें दवरता. तो कितें तमाशो करता म्हणून कांय कळना. आनी आतां पयशे धड भुरग्यांक मेळना, भुरग्यांक खेळोंक मेळना. गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाच्या दिवशी वाट बाकीच्या स्पोर्टा कडेन धड येना जाल्यार भुरग्यांचे अशे सगळे कडेन हाल जाता. आनी तुमी परत आतां खेलो इंडिया हाडटा. कितें दाखोवपाक? तुमी प्रत्येक फावटी फेल जाता म्हणून. एखादी प्रोग्राम तुम्ही हांगा करता जाल्यार एकान एक कार्यक्रम थंय बरोबर जावंक जाय. एकान जेवणाची वेवस्था जावंक जाय, टॉयलेटीची वेवस्था जावंक जाय, भुरग्यांक चार्जींग हे ते आसा काय ना ते पळोवंक जाय, भुरग्यांक उदक थंय मेळटा काय ना पळोवंक जाय, भुरगीं वेवस्थीत थंय न्हिदपाक तांकां रावपाक रूम बीम सगळे आसा काय ना, तेंचेर कोण कितें वायट पळयता काय, कोण तरी तेंचेर कितें कंप्लेन करता काय रातचो तांकां त्रास करता काय, असले सगळे खरे म्हणजे जाल्यार पळोवपाचें आसता. तुमी आपले हाडटात कित्याक तुमकां बरो आज्जेची मलाई खावपाक, आज्जेचो बटवो खावंक जाय म्हणून तुमी असले ना प्रोग्राम हाडटले आनी गोंयचेंय नांव पिड्ड्यार करता आनी धड कोणाक कांय दिना. तुमची मात्र मजा जाता, पोळी तुमची बरी भाजता. असले जालां हें. आतां आनी परत तुमी हाडटा म्हणल्यार म्हाका खरें बरें दिसलें. कित्याक प्रोत्साहन हे दिवचें ना न्ही, पण तेजें प्रोत्साहन दिल्या उपरांत ते सारक्या रितीनी मार्गदर्शन जाता काय ना तें पळोवपाचें. चीफ मिनिस्टर आपूण सगळे फायली PWD आपल्या हाड्ड्यार, स्पोर्ट आपल्या हाड्ड्यार आनी कितें एज्युकेशन तेजे कडेन
दुसरे मागीर कितें फायनान्स आहा तेचे कडेन, पूण एकूय काम धड जायना. सगळे तुवें तुजे कडेन दवरला आनी एकूय काम करिना. कितें फायदो कितें? एसेंब्लीन उतरां मात्र आडे वडे करून करता. कित्याक तुमी सगळे 40 एका मायेचे मणी न्हू, दाखोवपाचे दात एक तुमचे आनी चावपाचे दात एक, आनी हेकाच लागून लोक बावडे तकलेर हात मारता. हे कितें चल्लां काय म्हणटा? हे चल्लां कितें? भुरग्यांक तुमी केन्ना प्रोत्साहन? पयलीं कसले स्पोर्ट जाताले इस्कॉलाक, बरे स्पोर्टाक जी भुरगीं आसा तांकां 5-10 मार्क मेळटाले. खंयच्या इस्कॉलान आतां कितें चल्लां? कितें आसा? कितें करतात तुमी? कितें तांकां स्पोर्टाचें पावयता? काय ना. इस्कॉलान सुद्दां काय खेळपाचें धड तुमची वेवस्था आसना. आनी तुमी आतां खेलो इंडिया करता. बरी गजाल, खेलो इंडिया खेळा आनी खेळा आनी उदकान वचून बुडा. देव बरें करूं.